नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार ह्या कार्यावळीत तुमकां येवकार. आतां रोखडोच कार्निवाल येवपाचो आसा आनी कार्निवाला खातीर आमचे गोंयकार भाव आसात ते उमेदीन तयार जावन आसात. पूण ताजे पयलीं त्याच बोवाळाक गोंयांत एक राजकीय शिगमो सुरू जाता काय कितें अशे तरेची पाळी आयल्या. ताजें मेन कारण म्हणजे सद्याक एक स्ट्रॉंग रुमर चालू आसा की गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसाय हो भाजपाक जॉयन जावपाचो आसा. आनीक 6 तारखेर ज्या दिसा भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांगा फातोड्ड्या मिटींग घेतले त्या दिसा एक तर तो BJPक जॉयन जातलो किंवा NDAक सपोर्ट करतलो अशे तरेची एक स्ट्रॉंग रुमर आसा. आनी सगळ्याकय म्हत्वाचें म्हणजे तें भाजपाचे जो हे आसा गट आसा तातूंतल्यानूय बी हय न्हयशी अशें हाका ह्या खबरेक एक तेंको दितात. अर्थातच विजयान ताजेर हें केल्लां आपूण जॉयन जाता तुमकां कोणें सांगलां अशें म्हणलां. एक सद्याक हो जर माहोल पळयलो की 6 तारखेचे जी PMची जी आमची मिटींग जावपाची आसा ताजे विशीं कितें सद्याक तयारी कितें चल्ल्या? तयारी म्हणल्यार आतां जो तुवें पयलें आसतलें विजय सरदेसायान जेन्ना सांगलें म्हायती दिली तेन्ना थंय जो ऑल्टरनेट जागो ताका KTC बस स्टँड शिफ्ट करपाचो आनी KTC बस स्टँड ऑपरेट करपाक ऑल्टरनेट जागो ताका लागून तो SAGचो जो ग्रावंड तांणी हॉकी स्टेडियम हाका लागून एक्वायर केल्लो थंय तो KTC ज्यो आमच्यो गोंया भितर ज्यो बसी चलतल्यो ताका लागून तो दवरला प्रायवेट बसी. आनी ज्यो कदंबाच्यो ज्यो चार्जींग बसी आसा त्यो काय थंय इलेक्ट्रिसिटी त्यो काय थंय हालोवपाक मेळना कारण तांचो चार्जींग पॉयंट फिक्स आसा. सो ताणें कदंबान आपले हातूंत भितर एक अरेंजमेंट केल्लो आसा की स्टेशनाचेर डायरेक्ट आवट करपाची आनी जो KTC वतालो थंयच्यान इन करपाचें अशें ताणें एक हें केल्लें आसा. त्याच भायर ज्यो अंतरराज्य बसी आशिल्ल्यो पुणा मुंबय जावं बेंगलोर ह्यो तांणी SGPDA ग्रावंडार शिफ्ट केल्ले आसात. आनी ग्रावंड KTCचो बस स्टँड आसा तो ताका डांबरीकरण कितें थोडी डागडुजी जाय ती करपाची आज साकून सुरू जालां आनी फाल्यांच्यान स्टेज घालपाचें काम चालू जातलें आनी थंय ती मिटींग जातली. सो 1 तारखेच्यान KTC बस स्टँड कंप्लीट बंद उरतलो आनी ऑलरेडी तांणी शिफ्ट केल्लो आसा म्हणटू थंयची जी दुकानां आसा तीं बंद उरतलीं. ही सद्या तयारी थंय चालू आसा. रस्त्याची सायडीक जी कितें निवळसाण करपाक जाय ती करतात. गाडी तांची शिफ्टींग करपाचें काम चालू आसा. डांबरीकरण फूल हें काम चालू आसा. आतां तूं जे टॉपिकाचेर उलयतालो त्या टॉपिकाचेर येवया आमी डायरेक्ट की विजय जॉयन जातलो काय ना. एक कसो की लोकां मदीं सोशल मिडिया ह्या तुवें पळयलें आसतली की सामकें अशें हें जाता की 6 तारखेर विजय जॉयन जाता हें जाता. तातूंत भितर आनी एक काँग्रेसीन एक आपले सोशल मिडिया म्हणून एक हें काडला ग्रूप केला. तातूंत भितर तांचो दिव्या कुमार म्हणटा तो सोशल मिडियाचो मुखेल ताणें डायरेक्ट विजयाचेर टिका केला की विजय इंडिया अलायन्सा बरोबर आसा काय NDA बरोबर आसा काय म्हणून. कारण तो विजयान पळय हें केल्लें आमचें पळोवणी केल्ली तेन्ना ताणें सांगिल्लें की काँग्रेसची वेळ साकून हे हांगा हें जाल्लें पडून आसा आनी तें कांय जावं ना म्हणून आमचे बस स्टँड. सो ताका लागून तांचो हें कितें तूं काँग्रेसीचेर कशें टिका करता तूं काँग्रेसीक आशिल्लो आतां काँग्रेसीक सपोर्ट करता अशें तरेन ताजें एक हें चल्लां. पूण ह्या सगळे माहोलाक भितर एकंदर वातावरण कितें दिसता तुका की विजय ही कितें आमचें हो रुमर काय तुका कित्याक तथ्य दिसता? ना आतां आमी काय सांगपाक शकना हो रुमर काय तथ्य कितें. डायरेक्ट विजया कडेन उलयलो तुंय उलयलो विजयान सांगलां की ह्यो अफवास त्यो काँग्रेसींतले कोण घालता म्हणून असंतोश हो एक पॉयंट जालो. जेन्ना दुर्गादासाक आमी फोन केलो तांचो पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी ताणें क्लियरली सांगिल्लें आसा आमकां पिशी लागिल्ली ना. आमची फूल स्विंग तयारी येणाऱ्या विधानसभेक सेशन आसा तातूंत भितर गोंयकाराचे प्रश्न म्हणपा खातीर आमची तयारी चालू आसा आनी ह्यो अफवा WhatsApp युनिवर्सिटींतल्यान येतात अशें ताजें म्हणणें आसा. क्लियर कट ताणें सांगिल्लें आसा. आतां तें जातलें काय जावपाना तें मुखार पळोवया. कोणें जाळ घालां तातूंत कितली नुस्तीं पडटा तेंय मुखार पळोवया. अफवा अशी आसा सुशांत की 2 काँग्रेसीचे आमदारय तांचे बरोबर जॉयन जावपाचे म्हणून आनी 2 आपाचे वचपाक आपाकय ताणें ऑफर दिल्या अशें म्हण अफवा आसा. ह्यो अफवा तुका फोन आयले आसतले काल खुबशे फोन आनी हें. आतां दुसरें आसा काँग्रेसीचे ते दिव्या कुमारान घाला एक तर तो मातसो म्हणजे विजयाचो सपोर्ट हांकां जाय जिखता जाल्यार. हे जर सावथ गोवा जिखता म्हणटा जाल्यार विजयालो सपोर्ट नासतना जिखपाक शकना सावथ गोवा. हें तांणी लक्षांत दवरपा जाय. ह्यो असली हे भुरगेपण करप न्ही तांणी एक WhatsApp ग्रुपाचेर घालून जावं ट्वीट घालून
ताणें कितें आसा तें अक्रॉस द टेबल बसून हांवें पयलीं सांगिल्लें तुका जर काँग्रेसी जिखपा जाय अक्रॉस द हें हांव म्हणना हें तांची तुवें जेन्ना गिरीशाली इंटरव्यू घेतली गिरीशान तेंच सांगलें की सुदिना मरे बसपा जाय सुदीन नासतना आमी आमकां खुबशें हें आसा तांचें तें इक्वेशन आतां तें ना 7 आमदार तुमगे 8 आमदार गेल्ले आसा ऑलरेडी दक्षिण गोंयचे मेन आसा 2 जाण उरले ते 9 आसा 2 जाण म्हणजे तुमी जर हें चिंतून करपाचें हाजेर कितें तें कशें करून करपाचें बेश्टेंच उठसूट कोणाचेर फातर मारलें वॉट्सॅपार घालप आनी ट्विटराचेर घालप इट इज व्हेरी इजी जावं कोणेक ती बायट घाल ती तातूंत भितर व्हडली हें कांय ना ती घाल ती बी पॉयंट टू पॉयंट ना जावं कांयच हें करपाक शकना सो हांची लिडरांनी मातशी तकली वापरून स्मार्टली घेवन गेम खेळपाक जाय आशिल्ली ही ते सद्या आज हांव विजयाक हांवें फोन केलो तर विजयाचें रिएक्शन आशिल्लें तुका कोण सांगता बरोबर आपूण जॉयन जाता म्हण बरोबर कोणें सामकें ऑथेंटीक हातूंतल्यान तुका कळ्ळा काय बेश्टोच एक अफवा चालू आसता म्हणून तो धाडगेलो तर एक असो आरोप आशिल्लो की ह्यो अफवा बीजेपीच्या ग्रुपांतल्यान नासतना काँग्रेसीच्या ग्रुपांतल्यान चड येता म्हणून अशें तरेन एक हें आसा बरोबर बरोबर आनी एक ताचे पयलीं आनी एक कशी अफवा जाताली की फाटले आमचे हें जाल्लें तेन्ना आमचे दिवाळी जातकीर रोखडोच दिगंबराक मंत्री करतले आसतना एक ताचे फाटल्यान आतां आनी एक हें जाता आतां म्हणल्यार दिवाळी जावन कितलो तरी तेंप जालो पण आतां आनी एक नवी बातमी सर्क्युलेशनाक चल्ला की तेन्ना एक सगळे एकठांय जावून दिगंबराक CM करपाक आशिल्लो विश्वजिताक डेप्युटी करपाक आशिल्लो पूण मागीर प्रमोद सावंताचे हाणें ताजी आडकटे हाडून ग्रुपान आडकटे हाडून हें जावंक ना अशें तरेन एक सगळोच गोंधळाचें वातावरण सद्याक तयार आसा ना गोंधळाचें वातावरण करपाक कांय न्ही एक मेसेज बरी भशेन टायप केली आनी ती घाली फॉरवर्ड आतां फॉरवर्ड करपाक कांय पयशे पडना इंटरनेट सगळ्या कडेन आसा आनी हें आसा ती मेसेज वता ते मागीर हें कांय ना पूण ताका ऑथेंटिकेशन कोणा कडल्यान येवपाक जाय आतां प्रमोद सावंताक जर काडटलो म्हणटा जाल्यार तूं म्हाका जेन्ना नरेंद्र मोदी मोपाच्या हाका आयिल्लो इनॉग्रेशनाक तेन्ना तो प्रमोद सावंताक आपले हेलिकॉप्टरान घेवन गुजराताक गेल्लो म्हणजे ती एक लोकांक पयलीं ताका काडची पयलीं स्ट्रॉंग मेसेज अशें PM सोंपेपणी खंयच्याय चीफ मिनिस्टराक आपले हातूंत बसून व्हरना हाचेर म्हणटा तो पार्ट आमी काडून दवरया आतां उरलें तें हांगा आतां जे आमी कोण वचपाचाच म्हणटा पळय विजयान सांगलां पूण क्लियर ना म्हणून आमी होच प्रश्न कांय दीस पयलीं जेन्ना बाळ्ळी बस एक्सिडेंट जालो तेन्ना काँग्रेसीक विचारलो काँग्रेसीची 2 आमदारांक तातले ओपोजिशन लिडर आनी एल्टन आशिल्लो ताणी सांगतना ते क्लियर सांगनात की आमी वचपाना म्हणून आमी लोकां वरपा आसा लोक आमचे वरपा आसा म्हणटा तांकां विचारलें बाबा अशें अफवा आसा की 2 जाण वतात ना हे BJPच घालता म्हणटा ते पूण ते सांगनात की आमी ठामपणे सांगनात आमी वचपाना म्हूण तांचें उत्तर हें की आमी लोकां वरपा आसा लोक आमचे वरपा आसा आमचो प्रश्न आशिल्लो तुमी वचपाचें काय ना हाजेर पयलीं क्लियर करात पूण एक आतां BJP कडेन इतले लोक इतले आमदार आसात सामके म्हणल्यार जायना वचन सांबाळपाक जायना तरी आसतना आनीक कोण अशें म्हणटात की काँग्रेसीक आपयतात आपाक आपयतात आतां म्हणटा विजयाक आपयतात सो एकंदर कितें ताका लोकसभे वेळार अशें दाखोवपाक जाय की ओपोजिशन म्हणटा नाच गोंयाक तुवें सांगलें तें बरोबर आहा वजन सांबाळपाक जायना आतां पयलीं ओपोजिशन रुलिंगाचेर हें जातालें एटॅक करताले हांगा अशें आसा भितरली एकमेका मंत्र्याचेर हें करतात एटॅक करतात हें फाटले हातूंत पळयलें आसतलें ताचे पयलीं तुका खुबशे इन्सिडंट्स आसले गेल्ले एसेंब्ली हातूंत भितर सुद्दां आनी ते अशें जाल्लें आसा तरी आसतना आतां हांगा कितें आसा एक मेसेज दिवपाक लोकांक की काँग्रेस परती सारकी ना जावं ह्यो ओपोजिशन पार्टी कांय ना BJPक कोणीय आयलो जाल्यार फायदो विजय आयलो जाल्यार फायदो फातोर्ड्याक प्लस पॉयंट आसतो विजय आयलो जाल्यार एक म्हणल्यार आवाज बंद जातलो जो एक तोफ जो आसा आवाज काडटा सगळे इशू घेवन आनी तो विजयन जे इशू घेतल्यात ते कन्क्लुजना व्हरता लॉजिकल राम मंदिरा राम जन्म हाका तुका रामनवमीक सुटी हो इशू विजयान काडिल्लो कळ्ळें तुका हे कन्क्लुजना व्हरता आनी हो विजय जर आयलो तांकां एक वटेच्यान CMाक रिलीफ बाबा हो आनी बॉल मारपाना आमचे बरोबर आसा कितें आसा करया हें बी आनी सावथाक म्हणटा सामकें फातोर्डेच्यान अप टू नावेली म्हणल्यार BJP बरोबर जातलें त्या साठी कुडतरी अर्दी आसाच म्हणटा तांचे बरोबर संयोगी पार्टी आतां विजयाचो हें आसा की आतां जे हें जाता तो म्हणटा आपूण त्या दिसा गेल्लो कारण मोदीच्या कारणान कांय जायनाका थंय तो आमगेलो तो सामको शेबी कंडिशनाक जे हें आसा तें तरी सारकें जातलें ताका क्लियर कट ते दीस विचारिल्ले तेन्ना ताणें सांगलां की ताका विचारलें दुसरीदा PM मोदी येता तुजी मोगान पडला PM मोदी म्हणजे अशें परत परत
आणि क्लियर कट सांगला जे आपल्याक सीएमान रिक्वेस्ट केल्या दिस इज नॉट अ पार्टी फंक्शन जे विकसित भारत यात्रा हे गव्हर्नमेंटाचे फंक्शन मातशी हेल्प कर तुझे मतदारसंघात आमकां सहयोग कर सो म्हणटा आपण आनी पीएम येता म्हळ्यार एक कितें जावन जाल्यार आपल्याला त्या वाटेच्यान नॅशनल गेम्सा टायमार आपल्या हातूंत भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर खुबशे प्रमाणात तयार जाले रस्ते जाले इंटरनल रोड जाले हॉटमिक्सीकरण आतां म्हणतो एक जो केटीसी बस स्टँड इतले वर्सांचो उरला तो तरी बरो जाल्यार जालो म्हणून त्या हातूंत आपण म्हणतो सहयोग दिला तांकां आनी तो ताज्या आनी एक हें म्हणटा की जो हो आशिल्लो आमचो कदंबा बस स्टँड हय तो दिगंबर जेन्ना सीएम आशिल्लो तेन्ना 2011 म्हाका दिसता तेन्ना ताणें तो अल्ट्रा मॉडर्न हब ट्रान्सपोर्ट हब करपाचो एक प्रोजेक्ट हे केल्लो ताज्या फाटल्यान दिगंबर पडलो म्हळ्यार काँग्रेस पडली ताज्या फाटल्यान दिगंबर कुशीन उरलो तो प्रोजेक्ट तसोच उरलो पूण दिगंबरान जेन्ना आपण बीजेपीक वता तेन्ना सांगिल्लें की आपूण मंत्री आसून आसूं मडगांवचो डेव्हलपमेंट आतां वाडटलो आनी तशें काय एक वर्स सुमार जालें भितर येवन तशें कांय जालें दिसना हय आमगेले कदंबा बस स्टँडाचें जर पोजिशन पळयलें बॅड फ्रॉम वर्स्ट अशें म्हणपाक पातळ्यार बॅड फ्रॉम वर्स्ट न्ही ती एक बेश्टी पत्र्याची शेड जाल्ली आसा सगळे रस्ते दिसते कांय ना रस्ते तर ते रस्ते नाच म्हणपाक वाळ जाल्ले आसा थंय अशी परिस्थिती कदंबाची आशिल्ली कुशींतल्यान कोयराची राशी आसात आनी सगळे ऑथॉरिटीनी सांगलें तांकां काडा म्हण आतां म्युन्सिपालिटीन थंय आनी एक बारीकसो दोंगर केल्लो तो आतां तांकां पयर सांगला काडा म्हणून कितले दीस ते काडटा तेंय पळोवपाचें जाय सो कदंबा बस स्टँडाची परिस्थिती एकदम सामकी बिकट आशिल्ली तेच विजयान सांगला की PM मोदीच्या आनी जर विजिटान जरी तो कदंबा बस स्टँड जाल्यार आमकां मातशी आमी सुशेग मेळटा म्हणून आमकां सुशेग न्ही सगळी सावथ गोंयच्या जे पॅसेंजर आसा तांकां सुशेग हो कळ्ळें तुका ते काणकोण साकून फोंड्या आनी हे सायडीच्यान तुगेले वास्को साकून हांगा लोक येतात आनी हो बस स्टँड म्हणटा तो मेन बस स्टँड हातूंत भितर खुबशे गव्हर्मेंट ऑफिसरी आसात ते त्या हातूंतल्यान ट्रॅवल जातात तांकां एक तकाय मेळटली मातशी सो ह्याच हाजेर आमी एखादा विजय म्हणटा सो किंवा सगळे म्हणटा कोणाच्या धर्मान जावं पूण एकदां तो मडगांवचो जो बस स्टँड जो 1988 जावपाचो आशिल्लो तो आतां 2024 पसून जायना ताजे कितें तरी जाग्यार पडूं अशें सगळे मागतात आतां विजय जॉयन जातलो काय विजय जॉयन जावच ना त्या एनडीएक सपोर्ट करतलो काय अफवा हे सगळे 6 तारीख पसून क्लियर जातले सो हाजेर चड चर्चा करपाची ना पूण त्या धर्मान त्या हातूंतल्यान जर मडगांवच्या बस स्टँडाचेर कितें जर बस जाता जाल्यार सगळे म्हाका दिसता साश्टीकार न्ही सगळे आमचे दक्षिण गोंयचे लोक म्हणटाले विजयान जर अशें हाका लागून जर त्या सभेक सपोर्ट केला जाल्यार बरेंच केलां अशें म्हणटाले ह्याच हाजेर आमी ही आमची चर्चा थांबोवया सगळ्याक देव बरें करूं पळयत रावात गोमंतक TV